रिगलो जेसू मोळ्यांत थ्यान ओरे सावंत करूंच्या पुरते उदाहरण आदान केलेले ऋण त्या मळ्यांत भूमी वैकुंठांत मोळ्यांतलो तारक उठोन दिली शिसांक शिकोण येचेर कायेन सलाती म्हणोन ध्यान ओरे साव करून जागृत रावन जतनेन ताळणे वीण तेत्वा देवा बापान दिलो सामिंगेल पाठवून भूमी वेलो ताका उबारूंक जय पडलो सत्तीवीण निश्चेतन जावन त्राणहीन त्या वक्ता सुटोतय पावून सैन
सुख वर्ण खेले बांधपास मार्गी त्राटुंक लागले ते द्वान ते शीस कांपाले झाडी झोंपडी रिगले परदेशी जाले गुरुविन ते पुरले ते द्वान जालो तो बो व्याकुळ शीस जुवां मोगाळ धावा दावी ही खबर वेली दिवंक बाते मोगाळी जी दसकली सगळीच जी शेरमेली येत्या वेत्या कडे विसरीत वसत माय निमगीत वेलो काय म्हण पुताक मारीत सांग मनशा मार्गेस्ता पुण्यवंता पावतू म्हज्या कांता तिली कबा तिका मार्गेस्तानी पुता देखलो म्हूण दोळ्यांनी पिलाताचे राजा आंगानी एका काम्याक बांदुनी साटवेर मारुनी जाल्या 20 मील देखोनी पिलाताचें काळीज मोवाळून कट ताचे सोड्यात म्हणून
आस्था सोमी खांब्याक मस्तक तेंकोन एका नष्ट्यान लोटन आपटिलो धरणी त्या वयर मार करोनी साबार कांटे लागीं करून ब्यास्तर त्या भीतर विसून सुदेवांसो रासा म्हणून मुकुट ताका घडून रावले पळेवन जेजूचेर करा करून पडदो दोळ्यांक बांधून फारार फार मारून म्हणटले दी म्हूण सांगन कोण मारता तो आरकून तेत्वान दिवमान तुका प्रोफेत म्हण पिलातान हे परीचे सोक देखून काळीज ताचे सुसरोन दिले नसते परचेक सांगून हो मनीस खरो म्हणून जाला देखून मनशाचे सयेवीन रासांगणांतलो भायर काडून दिलो खुरीस कांदारी नफोवंती शास्त्रधारी नायका पायका माजारी सलत कालवारी पडत गुंड्या फात्रारी
विषेव करी खीनबार वोलर सारी। Sultan Tarak Kuris Kevun Strio Takathekon Wasati Rudan Karun ताचे पाटी सोलून सांगाथरून काकुळत ताची दिसोन वेरोनिक मुळ्ळाली एक घेवनीक
तारक कल्वार पर्वतारी दनपारांच्या भारारी जोडिलो ताका खुसारी इतल्या कष्टा मासारी तीन खिळ्यारी तळमळे ताचे वैरी त्या वक्ता सवो शब्द बोलोन संपादाले म्हणून शिरक्यासो गोटो साकोन मनशांचे मत पळेवन असले दारून आता करी प्राण तेव्हा सातवो शब्द बोलून बापा ते विनंती कर्ण मुसो प्राण दिता तुझ्या हाती ओपून घेतो तुझ्या हातीन बाप्पा म्हजो आत्मा तुझ्या हातांत ओपून दिता काल ती मान घालून केलो जेसून प्राण